शुरुआती गीत किए हुए या G2 पेज नंबर 98 G2। Balka Jesu yo tu yo baba boy ne surung yo bato kamche kahaduk yo song sa song la bot luk yo dem tu baksa Chang so đôi bát cát lô một chắc ni va một nát lô. तुमकां सगळ्यांक देव बरो दिसच्यो तुकाय दिव आनी आयज हे मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो येवकार. आयज खंयच्या आयताराक आमी आसां आनी कितें कसलो विशय आमी घेता त्या सुरवातीच्या उतरांनी आयकुया. प्रितीवंत भयणी भावांनो, आयज जावन आसा क्रिस्त येण्याचो दुसरो आयतार आनी हो आयतार सेवा धर्माच्या वावराक भेटयला. दर एक सेवा धर्मीक वरस देवान आमा मनशाच्या सोडवणे पासत केला. अजापांचो उगडास हाडटा आनी सेवा धर्मान परगोड जातले देवाचें उतर आमचें जिवीत नवसरून सर्वंडाराच्या येण्याक पुर्तेपणी तयार आसूंक उजवाड दिता. ताच्यो वाटो नीट करात. हो आयच्या सेवा धर्माचो विशय मनान दवरून सोम्याक घेवूंक ताची वाट तयार करूंक आमकां करपा फावो कर म्हूण हे पवित्र मिसाच्या बलिदानान देवा लागीं विस्वासान मागुया. आनी कल्पना दवरून ह्या मिसाचे खोल मनान भितर सरुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्मेचे नांवी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आदवेंताचो उलो म्हणल्यार जावन आसा तयारी करप. घडये आमी तयारी सुरू केल्या. जेजू घेवन खुशाल जावया, देवाक आर्गां दिवया. पूण अजून पर्यंत आमची तयारी खोल जावंक ना वो सुरू करूंक ना म्हणून देवा लागीं बक्षणे मागुया. हांव पातकी सो पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणांनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच्यान पार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां बगसून आमा समेस्तांक सासणाच्या जिविताक पावून आमेन. Christ
प्रार्थुया. आमचे खातीर मागतना जाणें आपल्या पासत माग म्हणला तांकां आमच्या मागण्यांत आमी दवरुया. आनी हे मीस हांव ह्या सगल्या आमच्या कुटरच्या भाव भयणां हांगासर आनी पोड्डेसांत आसात तांचे खातीर हे मीस भेटयता. सासणाच्या आनी काकुटीच्या देवा, तुज्या पुताक आमी दावी मेळूंक वेता. संवसारीक कोन्यो आमचेर वाटेर आडकोड जायना जावच्याक सर्गीचे जानवाईन आमची मनां उजवाडाय. हे पोरी तूं आमकां दिवंक येता त्या सुखाचे वांटेली आमकां कोर. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकवटान जियेता राज करता देवा सासणांच्या सासणां. आमेन. इसायस प्रवादेच्या पुस्तका वेली वाचो. मोजे पोरचेक बुजवण दियात, तिका बुजवण दियात म्हणटा तुमचो देव. जेरुसलेमच्या काळजा गोडे उलोयात आनी ताका उलो करून सांगात. तिचे चाकराचे दीस सोंपले आनी तिच्या पातकांचे फारीकपण जालें. सोगले तिच्या खोटेपणाक सोर्वेस्पराच्या हातांतली दुपेट कास्त तिणें भोगली. एक ताळो आदोडटा. ओरोण्यांत सोर्वेस्पराक एक वाट तयार करात. ओरोण्यांतल्यान देवाक एक नीट राजमार्ग करून दवरात. सगळीं फालकीं भरून येवं दी. दोरेक पर्वत आनी दोंगर कातरून सकल पडूं दी. सगळीं उंच कोडपां सोपाट जमीन जावं दी आनी सगळ्या लांब लांब दोंगराचे मोदयान जावं दी. तेन्ना सोर्वेस्पराची मोहिमा परगट जातली आनी आख्ख्या मनशा कुळाक ती दिसतली. कित्याक हीं उतरां सोर्वेस्पराच्या तोंडांतलीं. सियोनाक कुशालकाय हाडटल्या संदेशकाराक, उंच पर्वताचे तेंगशेर चडून वच. जेरुसल्याक कुशालकाय हाडटल्या संदेशकाराक व्हडल्या ताळ्यान बोब मार. भिरांती विणें बोब मार. जुदाच्या नोगरांक सांग, हो पळय तुजो देव. पळय, सोर्वेस्पोर आपले पदवेन येता. आपल्या बोळान सगलो तो आपल्या ताब्यान करता. जोयताचे इनाम ताचे बरोबर येता. ताच्या जोयताची सगळीं चिन्नी ताचे फुडेन वेतात. मेंढरां राखणो कसो तो आपल्या हिणांक चोरयता. आपल्या हातांनी मेंढुरकल्यांक उखलता. तांकां आपले कांकेंक मारून व्हरता आनी पोरां काडलोल्यांक विसवाच्या जाग्यार पावयता. देवाचें उतोरें. देवाचे बोड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. तुजी कालकूट आमकां दाखय सोर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सगळीं म्हणुया. तुजी कालकूट आमकां दाखय सोर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सोर्वेस्पोर सांगता तें चीत दिवन आयकता. कोरींच शांतीची खबर देव सांगता. ताची भक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देशान वचतली. जबाब. तुजी काकूट आमकां दाखय सोर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगीन घेतात. विस्वाशीपण भुंयेंतल्यान उपजतलें आनी स्वर्गांतान आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब. तुजी काकूट आमकां दाखय सोर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सोर्वेस्पोर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो.
आनी आमची भूंय जातोली सुफळ पिकाळ. न्हीद चलून येतोली ताचे मुखार, ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतोली शांती. सोबा तुझी तुझी काकूट काकूट आमकां दाखोय सर्वेस्परा आनी आनी दोयेन दोयेन आमची आमची सोडवण सोडवण कर. कर. बागीवंत पेद्रूचे दुसरे चिटीवेले वाचप. भोव मोगाच्या भावा भयणीनो, ही एक वस्त तुमी कधीच विसरूंक फावना की सर्वेस्परा मुखार एक दीस 1000 वर्सां सारको आनी 1000 वर्सां एका दिसा भाशेन. कांय जाणां तो काळ करता म्हूण सांगतीत, पूण सर्वेस्पोर आपल्या बासायलां तें पाळूंक कळाव करिना. तो तुमकां सोंसणीकायेन वागयता, कित्याक कोणाचेंच निसंतोन ताका नाका. सगल्यांनी आपली चाल बदल्लोली ताका जाय. सर्वेस्पराचो दीस एक चोर कसो येतलो. ते दिसा मळब गणगणोन नाच जातलें. सृश्टीचें दातू उज्यान कोडोन वेतलें. प्रितुमेंचो आनी तातून आसलोल्या सोपटांचो भस्म जातलो. जे दिसा मळब आकटें जावन नाच जातलें आनी सृश्टीचें दांतू लासून कोरतलें. तो देवाचो दीस बेगीन पावूं म्हूण आशेन रावात. आनी सगलें हे भाशेन सोंपतलें म्हणटच तुमचें जिवीत पातकावीण आनी भक्तिवंत जावंक जाय. आमी नव्या मळबाची आनी नव्या प्रितुमेची वाट पळयता, कित्याक अशी देवान आमकां भास दिल्या. तूंय प्रमाणीकपण वचतलें. देखून भोव पृथ्वीच्या भावां भयणीनो, तें म्हणसर तुमी ताका शांतीन मेळच्याक तांकां तितले उमेदीन, निश्कळपणान आनी गुन्यांवां विणें जिवंक वावरात. देवाचें उतोरें. देवाचे बड उपकार. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy, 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 soy. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy, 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 soy. सर्वेस्पराचो मारोग तयार करात, ताच्यो वाटो नीट करात आनी आख्ख्या मनशाकूड देवाचें ताळोन पळयतलें. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy, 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 soy. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy, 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 soy. सर्विस्पोर तुमचे सवे आसून तुमचे सवे आसूं. मार्को पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. देवाच्या पुता जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान सुरू जाता अशें इसाइयास प्रवाद्याच्या पुस्तकार बरयलेलें आसा. पळय, तुजे फुडें हांव म्हज्या दुताक धाडटां. तो तुजी वाट तयार करतलो. तो ओरोण्यांत आड्डोतेल्याचो ताळो. सर्वेस्पोराचो मारोग तयार करात, ताच्यो वाटो नीट करात. तर पातकाचे बोगसणे मेळचे खातीर जिवीत बदलण्याचें स्नान परगटून आयलोलो जिवांव ओरोण्यांत दिश्टी पडलो. आख्खो जुदेयाचो प्रांत आनी जेरुसालेमाचो सगलो लोक भायर सरून ताचेशी वेतालो.
आनी आपलीं पातकां सांगून जॉर्दान नदींत ताच्या हातांतलें ते स्नान घेतालो. जुआंव उंटाचे लोंवेचे आंगावलें न्हेसतालो आनी तोड आनी रानवटी मोव खावन जियेतालो. भाशणां करतना ताणें म्हटलें, म्हजे फाटल्यान म्हजे ओन बोडगोंड एकलो येता. सरपोट पडून ताच्या वाहनाची वादी सोडूंक म्हाका फावो ना. हांवें तुमकां स्नान दिलां खरें, पूण तो तुमकां पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. जेजू क्रिस्ताची बरी खबर ही. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या बोपीतशानू, दर मनीस दर मनशांत सुटकेक शेता. देवान आमकां सुटी मनशां सुटकेची मनशां कशीं आमकां रोचल्यांत, कित्याक देव म्हणल्यार सुटका. आनी हेंच आमी पळयता जेन्ना कोण बणकोणींत आसा, कोण ताका भेटूंक वेता, तो कितलो खुशाल. जरी तर कोणूय येता ताका सांगूंक, बरें तुजे दीस सगळे जाले काबार, भायर सरपाक तुका ही चीट हांवें हाडल्या, कितलो म्हूण तो खुशाल जायना. हॉस्पिटलांत कोण कोण दुयेंत आसा, एक सुमन जालें, 2 सुमन जालें, पिडेंत तो पिडेचो गुलाम तो जाता आनी दोतोराक रावता. आनी जेन्ना दोतोर येता तो रावता ताची वाट. म्हाका सांगतलो, म्हाका म्हणटलो घरा वच, असली उतरां तो रावता. कित्याक पिडेंत आसतना आमी गुलाम जाता, म्हणटूच सुटकेक आमी आशेता. एका सुण्याक आमी बांदता, चेन आमी घालता, तो बाबडो ओगोच रावता. पूण ज्या वेळार तूं ताचे बोलीक वेताय, तो कितलो म्हूण खुशाल जायना, उडी मारता, कित्याक तो जाणो आपलो दोनी सुटका दिवंक आयला म्हणून. म्हज्या बोपीतच्यानू, हेंच घडटा आमच्या जिवितांत, क्रिस्ती जिवितांत. जेन्ना आमी गुलामपणांत आसा तेन्ना आमकां खुशालकाय ना. आनी आयचीं वाचपां, तिनूय वाचपां आमकां गुलामपणा वयर भायर गुलामपणा वयर आमकां खबर कोता. आयज पयल्या वाचपांत आमी पळयता इसाइयास प्रवादी, पयशिल्लो प्रवादी तो कितें कोता. बाबिलोनिया शारांत जुदेव लोक थंयसर तांकां गुलामपणान ते जियेताले आनी ते आशेताले केन्ना काय सोडवोंडार येतलो आनी आपल्याक सुटका दितलो. दीस सोरतात, म्हयने सोरतात, वर्सां सोरतात, देव आमकां सोडूंक येना काय. तेन्ना देव इसाइयास प्रवाद्याक धाडून तो म्हणटा, म्हजे पोरशेक बुजवण दियात, तिका बुजवण दियात. आनी कसली बुजवण, हो पळय तुजो सोडवोंडार येता तुमकां सोडवण दिवंक. आनी हो सोडवोंडार कितें कोत्तलो, आपल्या हातांनी मेंढऱ्यांक मेंढुल्ल्यांक उखलता, तांकां आपल्या खांदकेक मारून खांद्यार मारून वता आनी पोरां काडलोल्यांक विसोवाच्या जाग्यार पावयता. तो म्हणटा हो देव येतलो आनी तुमकां हे भाशेन तुमकां करतलो. आनी तोच इसाइयास प्रवादी म्हणटा तांकां कितें, ताचे रस्ते तयार करात, फाळक्यो आसात ते भरून काडात, दोंगर आसात सुटसुटीत रस्तो करात. आनी हे भाशेन भरवशाच्या उतरांनी
तो पोरजेक आस्वासन दिता देव तांकां सोडून घेतलो. आनी मागीर वेळ पावतच दुसरो प्रवादी येता आनी तो म्हणल्यार जुआंव बातिस्ट. जुआंव बातिस्ट जावन आसा लागशिल्लो प्रवादी सोडवंडाराक रस्तो तयार करून. तो कितें म्हणटा जे इसाइये सांगतालो तेंच तो परगट करता. तो कितें म्हणटालो सर्वेस्वराचो मार्ग तयार करात, ताच्यो वाटो नीट करात. आनी मागीर तो म्हणटा मन बदलात ताचेर तुमी फाटेयात. सोडवंडार येतलो तुमकां सोडवून दिवं. आनी तोच जुआंव ही लागशिल्ली तयारी कशी जावची म्हूण तोच ताचें जिवीत आमकां एक देख. जुआंव ओरोन्यांत रावतालो आनी ओरोन्यांत सुवात कसली काय ती जावन आसा ओगेपणाची सुवात. ओरोन्यांत जावन आसा तपासणीची सुवात. ओरोन्यांत जावन आसा मागण्यांची सुवात. इस्रायल पोरसां 40 वर्सां ओरोन्यांत आसले. ते कितें करताले? ओगेपणान ते चलताले, देवाचो उगडास ते करताले, मागणे करताले. आनी जेजूय बी ओरोन्यांत आपले भौशीक जिवीत सुरू करचे आदीं ओरोन्यांत तो वेता. आनी कितें करता जेजू थिंगसर आपली फुडली वाट कशी जावची थंयसर तो नियाळटा आनी बापा कडेन मागणी करता. तर आमी जेन्ना आदवेंताच्या काळांत आमी आसा आमचे ओरोने आमी रचुया आमच्या घरांत. थोडोसो वेळ ओगीच रावून देवाच्या बरेपणाचेर नियाळुया. ओगेच रावून आमच्या जिविताची तपासणी करुया. हांव खूंय पावलां, म्हजो बेस कितें, आमचेच ओरोणे आमी रचुया मागण्यांत. ओदीक मागणी ह्या दिसांनी आमी करची, जावं आमचो तेर जावं देवाचें उतर वाचून. दुसरें म्हणल्यार तो जुआंव तो कोण भाशेन तयार जातालो. तो थंयसर रानांत रावतालो आनी कितें करतालो? तो थोड खातालो आनी रानवटीचें मोव घेवन तो आपलें जिवीत सारतालो आनी ताचें न्हेसोन सादें. आनी हे भाशेन तो तयार जातालो जेजूक घेवन. तर आमच्यान कितें करूं येता घोडी ह्या आदवेंताच्या दिसांनी? आमी मातशी इल्लीशी दणवण करूं, भायलो दोबाजो थोडो करून, घोडये चड भायली बिजली घालचे सुवातेर मातशें देंवोया, तियाग करुया. घोडये इल्लेशे पयशे आमी सांबाळून दवरुया. कोण दुडबोड आमच्या भोंवतणी आसा गोराब्याक ताका आदार दिवन आमी तियाग करुया. आनी तिसरें म्हणल्यार जुआंव बातिस्ट जोरी तर व्हडलो प्रवादी. तो म्हणटा तो येतलो तेन्ना सोरपोट पडून ताच्या वाहनाची वादी सोडूंक म्हाका फावना. इतलो लोक जुदेवांतलो प्रांतांतलो सगलो लोक ताचे फाटल्यान येतालो. तशें म्हणून येता हांव कितें तर व्हडलो मनीस. पूण जुआंव बातिस्ट तशें म्हणिना. कोण म्हज्या फाटल्यान येवंक सोदता, कोण म्हज्या फाटल्यान येता ताचे वाणाची वादी सोडूंक म्हाका पुटवना. चाकोर वाणाची वादी सोडयता, आपूण चाकोर देखून जावपाक म्हाका थांक ना. जाल्यार ह्या क्रिस्तियनाच्या काळांत मातशें आमचें सुबेदाय, आमची सुबेरबाय आमचेंच व्हडलेपण चिंतप देंवोया, खालतो जावया
खंयचे खंयचे दोंगर पळय आसात आमच्या जिवितांत ते सुटसुडीत करुया आनी जेजू रस्तो तयार करुया आनी खरेपणी जेजू आमकां आपली सुटका खरेपणी दितलो. आमचे बाबतीन आमी एक काम करुया, ओरोणे रचुया आमच्या जिवितांत, मातशे इल्लेशे तियाग दोणवण करून आमच्या जिवितांत आनी सादेपणान जिवन खालते जावन आमी तयार जावया जेजूच्या येण्याक. आनी होच जेजू आयज आल्ताराचेर येतलो आमकां तें शिकोवंक, ताचोच आदार आमी मागुया. उबी रावया आनी ह्याच देवाचेर आमचो बावार्थ आसा म्हूण सांगुया सगळीं बाराबोर म्हणून. सोतमंतांव देवाक, सोर पोरवेदार बापाक, स्वर्गांनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या तो तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं सांबाळलो, अंकार मारयेतान जल्मलो, पोंच पिलाताकाल तांणी खूश सोंसले, ताका खुबसा जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिडलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांची जिवेन मेल्ल्यांची मस्बी करूंक येतलो. सोतमंतांव पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकाचें भोगसणी, कुडीचें जीवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. जेजू उदेशी थोड्योश्यो आमच्यो गरजो ह्या वेळार देवा मुखार आमी घालुया. म्हजे पोरशेक बुजवण दियात, तिका बुजवण दियात. आमचे पवित्र सभेचे फुडारी जेजू बऱ्या गवळ्याच्या पावलांनी चलूंक आपले पोरशेक देवाच्या दोयाळ मोगाचे आनी बुजवणेचे दूत आनी गोवाई जावन तांकां पवित्र आत्म्यान भरवून बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. ओरोण्यांत सर्वेस्पराक एक वाट तयार करात. ओरोण्यांतल्या देवाक एक नीत राजमारो करून दवरात. आमचे सरकारी वडील सोर्न धर्माचे मनशां मदें भेदभावाची दूर घालून पूण नीत स्वताच्या मार्गात चलून शांती आनी एकचार बांदपाच्यो वाटो सोडून तांकां सानवायेन भरवून बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. म्हणटूच तुमचें जिवीत पातकावीन आनी भोक्तीवन जावंक जाय. आयज नवें सेवाधर्मीक वरोस आमी सुरू करता. ह्या स्वयंभाव व्हरत्या जिविताचे जोरींतल्यान आमकां मेळटोली कृपा घेवन आमचें जिवीत दिसान दीस पातकावीन आनी भोक्तीवन जावंक आमकां कुरपेन भरवून बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. म्हज्या फाटल्यान म्हजें ऊन बोलवून एकलो येता. सोरपोट पडून ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावना. हो क्रिस्त येण्याचो काळ देवान आमकां फावो केल्ल्या देणे म्हूण उपकारी काळजान वळखून ह्या काळजान देवाचें उतर आमकां आपयता. ते जिविताचे नवसोरणेक आयती रावूंक आनी सुमयाक येवून आमच्या काळजाची वाट नीत करूंक आमकां उजवाडान भरून बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. बापा, आमची मागणी तूं आयकून घे. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बेटोने वेल्यार गीत घेवया. C16, पेज नंबर 35. C16.
म्हज्या प्रिक्षानू ही आमची भेट आमच्या सर्गीच्या बापाक मानता तसले जावन म्हूण मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. दयाळ बापा, खालत्या काळजांनी मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्यांक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय हे भेटोवणी वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सोर गोरजांनी काकुलतीन आमकां दार दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसून तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारूया आमी ती सर्वेस्परात आयो आनी बाळटा. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोवताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले फावटी आमचे मोदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारोनाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर दवरून आतां आमी आशेता तें तुवें बासायलेलें देणी तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां बगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सोल दोलबारां सांगाती तुजें मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरीं गायता. Powiedz, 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 dolbaraco सर्वेस्पोर तू. Powiedz, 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 dolbaraco सर्वेस्पोर तू. Zorgani संसार बोल्या तुझ्याच वैभवान. Zorgani संसार बोल्या तुझ्याच वैभवान. Unsorge, तुका जोय जोय. सर्वेस्पोराचे नावे येता ताका जोय. सर्वेस्पोराचे नावे येता ताका जोय. Unsorge, तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखो. आपलेच कुशीन कोश मरण सोसूंक वेचे आदी चेसून उदो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी सोबेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातूच तांणी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत. पातकाचें बोगसणी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
जेजू आमी होंदोकाता आनी हे खालसेतले पियेता तितले पावते तू वैभवान येवसू आमी तुमचे मरण परगता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आयज आमी भोगटीपणी उगडास कोता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काळज तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी खालतेपणी मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा फिलीप नेरी आमच्या बिस्पा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडवी पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणाची काकूट कोर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पडसडीत मुखामोड पड्योवंक फावो कोर आमाय सोमेस्तांची आयज हांगासर एकठांय जालेल्या भोव करून आमच्या कॅट्स आनी पेट्सांची खाकूट कोर म्हूण आमी मागता आनी क्वार मारिया देवाचे माई संगाती भाग्यवंदोर दुतांनी सोर काडीन तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंडोवन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन जेजूच्या येण्याक तयारी करूंक आमचेच जिविताचे ओरोणे तयार करुया सादेपणान जिवया आनी खालतिकायेन जिवन भाग्योन जुआं बातिस्ताची देख घेवया आनी हें करूंक बापाचो आदार मागुया सगळीं बरोबर म्हणून आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवन तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडू दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितांत संवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातयेन सुटोय आनी सोर आकारांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या आपोसलांक उठले आनी आयज तूं आमकां जोण एकल्याक म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्काल आनी तुजे कुशे प्रमाणें तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयताय सासणांच्या सासणाक आमेन ची शांती आनी कुशालकाय सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांतीची कुणा दिवया देवाची शेली संवसाराची पाप काटुली आमची काकलूत कोर देवाची शेली संवसाराची पाप काटुली आमची काकलूत कोर देवाची शेली संवसाराची पाप काटुली आमकां शांती दी असतो जेजू आपले आमकां सुटका मेकळेपण दिवंक येता तर ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेवंक आपयल्यान ती आयज आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां
ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत मोज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तोरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलोले पोरी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोडशिलो कोड सोरूंक केन्नाच म्हाका निर्मी नाका. आमेन. Jesu boria golia, Jesu swatik bolia, sorgin tantun tiếng ngôi, soru makai lungoi, Jesu boria Jesus swatik bolia, sorgin tantun tiếng lối, soru makai lối, bole hao ti sheli tu कोणवाड्या बापा तुज्या दिव्या जेवणाच्या बोडान फातकांतली आमी सुटोवन आनी जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी उर्बेन तयार जावं हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. मातशें बसून लोक जावंक वेतात देवाच्या आमंत्रणांक जबाब दिवन आनी पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे Anton Andrade, Albito Andrade, Anton Andrade en Salvação Moura Tsoang Quarpu, Zolmolan Rauta Morgowan, Ani Edima Moura, Diogo Marian Moura, Ani Francisca Peixoto, Anchi Anquardu, Zolmole Ani Rauta Kurtori, Tyson Jaime Castanha, Miguel Castanha, Ani Diodita Castanha, Anco Anquarpu, Zolmola Morgovani Rauta Kurtore Virabat, Ani Sandra Rebelo, Francis Rebelo, Ani Cristina Rebelo, Anchi Anquardu, Zolmolia Morgova, Ani Rauta Cinzonia, Timothy Victorio Estibeiro, Santana Octavian Estibeiro, Ani Ana Francisca Estibeiro, Anco Anquarpu, Zolmola Rauta Kurtore Somoshe, Ani Trinci Sogorina Fernandes, Bento Fernandes, and Rita Maria Fernandes, Sanchi Anquardu, Zolmalia Morgan Rauta Carmona, Nelson Bivin Vincent,
विल्सन विन्सेंट आनी मेरी शीला हांचो आंकवार पूत जल्मला पुनालूर आनी रावता पिरावांतूर केरला आनी जोनिफा सॅम्सन M.J. सॅम्सन हाची आंकवादू जल्मल्या आनी रावता कुट्टोरे पाडेवाडो एरन मिनेझीस जॉनी मिनेझीस आनी रिटा मिनेझीस हांचो आंकवार पूत जल्मला फोंड्या आनी रावता कुट्टोरे उंजिरी आनी प्रियांका कुलासो प्रदीप लॉरी कुलासो आनी वेल्दा प्रदीप कुलासो हाचे आंकवादू जल्मल्या मडगांव आनी रावता वेळ्ळे सायरस मकारियो Antonio Sebi Antão आनी Maria Claudia Antoneta Fernandes हांचो आंकवार पूत जल्मला मडगांव आनी रावता शांदोर आनी Patsy Estela Travaso Marian Travaso आनी Mary Fatima Laura Fernandes हांचे आंकवादू जल्मल्या रावता कुट्टोरे बांदोंग Tony Mascarenhas Sebastião Mascarenhas आनी Rosa Maria Fernandes हांचो आंकवार पूत जल्मला मडगांव आनी रावता कुट्टोरे दांडो आनी Morina Batista Joaquina Rosario Antonio Batista आनी Caetana Santana Costa हांची आंकवादू जल्मल्या मडगांव आनी रावता नावेली आनी Milbur Viegas Oscar Jamie Inacio Peter Viegas आनी Agnes Rebelo हांचो आंकवार पूत जल्मला मडगांव आनी रावता नावेली आनी अपूर्वा Manuela Fernandes Jesus José Gonçalo Paulo Fernandes आनी Rosie Manuel Fernandes हांची आंकवादू जल्मल्या फातोर्डा आनी रावता कुट्टोरे पांडिकॉल Jesse Peixoto José Peixoto आनी Dumiana Peixoto हांचो आंकवार पूत जल्मला आनी रावता कुट्टोरे आक्षे आनी Nikita Carvalho Rosario Carvalho आनी Rita Conceição Carvalho हांची आंकवादू जल्मल्या कुट्टोरे आनी रावता शांदोर Milagres Agnello Mascarenhas Hilário Francisco João Salvador Mascarenhas आनी Carma Isabel da Silva हांचो आंकवार पूत जल्मल्या आनी रावता कुट्टोरे दांडो मोंतीर आनी Cristina Crasto Constantine Crasto आनी Maria Magdalena Crasto हांची आंकवादू जल्मल्या आनी रावता मडगांवां दोवांडे Kim Aldrin Dias José Miguel Dias आनी Rosa Maria Travaso हांचो आंकवार पूत जल्मला मडगांव आनी रावता कुट्टोरे वेटणे आनी Suizel Fernandes Isidore Fernandes आनी Concepta Fernandes हांची आंकवादू जल्मल्या मडगांव आनी रावता कोलवा आनी Silton Pinto Manuel Pinto आनी Remedia Pinto हांचो आंकवार पूत जल्मला आनी रावता वेळ्ळे आनी Mina Martins Alex Martins आनी Juanita Gomes हांची आंकवादू जल्मल्या आनी रावता कुट्टोरे आक्षे हे सगळी पयली चीट आनी सगळीं लग्नां जानेराच्या म्हयन्यांत जातलीं तांचे पासत तांचे कितें आडकोड आसा जाल्यार तांचे लग्नाक येवन आमकां सांगचें आनी तांचे पासत आमी देवा लागीं मागुया थोडे कोडोवण्यो तुमकां हांवें दवरला हे कोडोवण्यो आयकपाक आयज मिसाची मांडावळ केल्या पॅट्स आनी कॅट्स आमच्या भाव भयणांनी तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा क्रिस्तियानाच्या काळाचो दुसरो आयतार जावं इगोर्जेन जावं घोराब्यांनी दुसरी आदवेंताची वाट पेटयतले जरूय पयली वाट कुणायता बोरवोसो जाल्यार आयज दुसरी वाट कुणायता शांती आयज पावणे 11 वाजता PPC जोमात आमच्या सेंट एलेक्स हॉलांत आयज सांजे 5 वाजता आमचे इगोर्जेची साफ सुफाय करुया सायबिणीचे परबेक आनी नातालां सगळ्यांनी येवचें आनी आमची इगोज चाकचूक करुया 8 मुंगडार गोरबे सायबिणीचे नोवेन आनी परब परगोटूंक पयल्या मिसा उपरांत माडयेचेर वा बावट्याचेर आशिर्वाद घालतले 9 तान बुधवार गोरबे सायबिणीचे परबेक नोवेन सुरू जाता सांजेची 5:30 वाजता टेस आनी त्या उपरांत मीस सालवे आसचेनात फकत सायबिणीक धुपायतले
खंयचो विभाग खंयचे नवें करतलो सेंट आलिश ताळेचेर पळोवचो. फिरगोजेच्यो उरलेल्यो 2 परबो मनोवंक आनी तांचो खर्च भागोवंक तुमच्या PBC वांगड्या लागीं खबरां दिता. 200 रुपया वो अदीक तुमच्यान दान घालून तीं खबरां तांचे लागीं दिवचीं. गेल्या 2 सातोड्यांनी कपेलाशी आनी कुर्साची कुमसारां जालीं. दर दिसा 4 पाद्री कुमसाराक वेताले. PPC वांगडी आनी कॅट्स जाग्याची साफ सुफाय आनी मांडावळ बरे भाशेन केल्या म्हणून तांकां काळजांतान आमी दिनवासता. गेल्या आयतारा 5 वाजता नवे समितीच्या वांगड्यांनी सोपूत घेवन इगोर्जेचो कारभार आपल्या हातांत घेतलो. तांकां बरो येस हांव येताना आदल्या फाब्रिकाच्या समितीच्या वांगड्यांक आमचो दिनवास. YouTube हाचेर ही सगळी वितरावणी केल्या. नोवेना दिसांनी दर नोवेनाच्या सांजेच्या उपरांत क्रिसमस डेकोरेशन लायट्स आनी हेर वस्तू भायर विक्रेक मेळटल्यो. तेच बरोबर स्नॅक्स बी आसतल्यो. येता त्या आयतारा देव संदेशकारांची जमा जातली 11 वाजता आमच्या धाकटुल्या वस्त्र्यान. पयलो कुमयांक घेतलेल्या भुरग्यांच्या आवय बापायक जमा जाल्ली डिसेंबराचे 3 तारखेर. पयल्या कुमयांच्या दिसाची सगळी बारीक म्हायती दिलेली, पूण 15 आवय बापाय हाजीर जावंक नात. तो तांकां लागून आनी एक जमात दवरता डिसेंबराचे 13वेर सांजेची 4 वाजता. ती येनात जाल्यार तांच्या भुरग्यांक कुमयांव मेळचो ना. फुडल्या वर्साक आमच्यान तांकां दिवं येतालें. आतां दिसपट्ट्या मिसांत विभागा प्रमाणे लोक वांटो घेता. जावं सॅनिटायज करूंक जावं कोदेलां पोसूंक न्हूच वॉलंटियर्स तयार दवरचे, पूण गावपाक आनी वाजोवपाक 2 जाणां विंचून काडची. आयज आमचे भयणीक गायलां आनी आमचे भाव वाजयलां आनी आमच्या भावान वितरावणी केल्या ह्या मिसाची. तांकां देव बरें करूं. उबी राव. सर्विस्पोर तुमचे सवे आसून तुमचे सवे सोर आसूं पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालून आमेन. जेजूच्या येण्याक तयारी करूंक आमी ओरोणेक रचून हाडूंक आमचे जिवितान सादेपणान जिवन आनी आमचें व्हडपण सोडूंक जुआंव बातिस्ताचे भाशेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुम्हा समेस्तांक हांव धाडटा. देवाचेर बरो उपकार. शेवटाक गीत घेवया G16 पेज नंबर 106. G16.